सिवेज पाईपलाईन घातली जाग्यार पूण रस्त्यांचे काम सोडला अर्धे कुठे. पुलवेकार जाल्यात फुर्योज. फामाद चर्चीच्या फेस्ता आदी करत रस्तो दुरुस्त दिल्या शिटकावणी. खासगी हॉस्पिटलांच्या उपचारांच्या दरांचेर नियंत्रण दवरपाक शकनात. कोरोनाचेर जातल्या उपचारांचे दर थारायतली स्वतंत्र समिती, सांगता भलायकी मंत्री विश्वजीत. आमकां जाय आनीक सीसीटीव्ही कॅमेरे, मागतात मडगांवचे वेपारी. गुन्यांवकारी चल्ल्यात वाडत देखून दिसपाक लागला भय. फुडल्या 3 दिसात पडू येता उटंगाराचो पावस. वेगान व्हांवपी वारेय दाखोवपाक शकता आपलो प्रताप. नुस्तेकारांनी रावचे सादूर. हवामान खात्यान दिला ऑरेंज अलर्ट. येवकार, हांव सुशांत गावस. पळयात खबरो विस्तारान. भारतात कोरोना बाधितांनी 52 लाखांचो आंकडो हुंपलो. फाटल्या 24 वरांत 96,424 कोरोना दुयेंतींची नोंद जाल्या. भारतांतलो कोरोना केशींचो एकूण आंकडो 52,14,677 पावलो. 84,372 जाणांक कोरोनाक लागून मरण आयले, जाल्यार 41,12,551 दुयेंस मुक्त जाल्यात. भारतांत एकाच दिसात 96,424 नव्या कोरोना केशींची नोंद जाल्या. मरप्यांचो एकूण आंकडो 84,372 पावला, जाल्यार 87,472 जाण बरे जावन घरा गेल्यात. आतां मेरेन भारतांत 52,14,677 कोरोना पॉझिटिव्ह पेशंट सापडल्यात. एक्टिव्ह केशींचो आंकडो 10,17,000 पावला, जाल्यार 41,12,551 जाण बरे जावन घरा गेल्यात. कोरोनान अवतिकाय करून सोडलेली भारतांतली ही 5 राज्यां. महाराष्ट्रात 11,45,000 कोरोना दुयेंतींची नोंद जाल्या. आंध्र प्रदेशातलो आंकडो 6,01,462 पावला. तामिळनाडूचे केशी 5,25,000 जाल्यात. कर्नाटकान 4,94,000 मजल मारल्या, जाल्यार उत्तर प्रदेशातलो आंकडो 3,36,000 पावला. पुराय संवसारात एकाच दिसात 3,14,000 कोरोना केशींची नोंद जाल्या. संवसारीक केशी 3,42,00,000 वयर गेल्यात. 9,50,000 लोकांक जीव वगडावचे पडल्यात, जाल्यार 2,20,00,000 लोक बरे जाल्यात. आनी कोरोनान पिडलेले संवसाराचे फाटी वयले हे 5 देश. अमेरिकेतलो आंकडो 65,30,000 पावला. 52,14,000 हो भारतांतले केशींचो आंकडो. ब्राझिलान 44,57,000 मजल मारल्या, जाल्यार रशियान 10,85,000 नोंद केल्या आणि पेरूच्यो केशी 7,50,000 घरात पावल्यात. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. ह्या महिन्याचे 19 ते 21 तारखेमेरेन उटंगाराचो पावस पडू येता. पश्चिम बंगालाच्या उपसागरात चक्रीय वादळाक लागून 19 सप्टेंबरा सावन घोंगांनी पावस चडू येता. हवामान खात्यान शुक्रारा 3 दिसां खातीर ऑरेंज अलर्ट दिला. उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत 3-4 सुवातांचेर 19 ते 21 सप्टेंबर मजगती उटंगाराचो पावस पडटलो अशी शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. 24 वरांत पावस 11.5 सेंटीमीटर पातळी हुंपू येता. वराक 30 ते 40 किलोमीटर ह्या वेगान उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत वारें व्हांवू येता असोय IMDचो अदमास आसा. The rainfall activity is going to be higher on 19th, 20th and 21st of September. There is a good possibility that very heavy rainfall, that is rainfall exceeding 12 centimeters in 24 hours, that is going to take place at 3 or 4 stations over North Goa and South Goa districts on 19th, 20th and 21st of September. Now, since the activity is very high, there is even possibility of 1 or 2 stations exceeding 20 centimeters of rainfall in 24 hours. Highest high activity of rainfall is expected on 19th, 20th and 21st of September. And we would request that public who are staying in areas which are vulnerable for this weather-related disasters, they should be taking precautions for that. येता त्या 3 दिसां भितर पडटल्या पावसाचे बारकावे विविध पावणेर दिवपाचो हवामान खात्यान यत्न केला. Now, regarding the forecast of weather for the coming days, there are actually a number of systems that are going to enhance the rainfall activity over Goa in this coming 3 to 4 days. And those systems are like, first thing is something called a shear zone that is there running over the 15-degree latitude, 16-degree latitude in fact, at a height of around 3.1 to 5.8 kilometers from mean sea level. And then there is a cyclonic circulation over the West Central Arabian Sea near to Andhra Pradesh and Orissa coast. So these two systems are there already, and there is another system that is very likely to form
by around 20th of September over east Bay of Bengal. So all these systems are going to enhance the monsoon activity and the rainfall over Goa in these coming days. नुस्तेमारप्यांनी खोल दर्यात वच्चे न्हू अशी शिटकावणी नुस्ते वेवसायिकांक हवामान खात्यान दिल्या. वादळी वारे आणि उटंगराच्या पावसाक लागून कांय कडेन झाडांय उमटून पडू येता, देखून वीज वचून गैरसोय जावं येता. सादुरताय बाळगुची अशें हवामान खात्यान सांगलां. And now fishermen warning, the weather near the coast of North Goa, South Goa, Karnataka, Kerala and even Lakshadweep area are going to be experiencing squally weather in this coming 5 days, that is from 18th up to around 22nd. Weather is going to be squally over these coastal areas. So fishermen are requested not to venture into sea. Winds will be of the speed of around 45 to 55 kilometers per hour during these 3 to 4 days, 5 days maybe. So fishermen are requested not to venture into sea from 18th to 22nd along North Maharashtra, South Maharashtra, Goa coast, Karnataka, Kerala and Lakshadweep coast. गोवा 365 ब्युरो. पंचायत आणि बीडीओच्या अधिकारांचेर हावळ हाडपी पंचायत संचालनालयाच्या सर्क्युलराक उसगांव पंचायतीन विरोध केला. कामांच्यो निविदा आणि त्यो चालीक लावपा विशींचे अधिकार पंचायत संचालनालय राखून दवरतले अशें तातूंत म्हटलां. पंचायत वेव्हार हे तालुका आणि गांव पावण्यार जावचे. पंचायत संचालनालयातल्यान ते हाताळले जाल्यार पंचायतीची पर्यायान गांवाची उदरगत जावची ना. उसगांव पंचायतीचो उपसरपंच रामनाथ डांगीन अडचण सांगली. वेव्हारांच्या अधिकारापासून पंचायत आणि बीडीओक हो डावलपाचो यत्न अशें म्हणत उसगांव पंचायतीन ह्या सर्क्युलराक विरोध केला. कारण जे सर्क्युलर काढला 31/7/2020 ह्या सर्क्युलरान जो प्रोसिजर जो सरकारान जो दाखयला आमच्या हेजे कडल्यान हेडक्वॉर्टरांसून जो करपाचो हो प्रोसिजर तालुका लेवला वचून करचो. तेंच्यांनी जो ई आनी एई जे अपॉयंट केल्या हे एई जे आसा ते प्रत्येक तालुक्यात एक सुद्दां तरी अपॉयंट करून जर तालुका लेवलाचेर जर केलो जाल्यार तेंच्या आमी अत्यंत आमी तेंचे ऋणी आसा. कित्याक हो प्रोसिजर तालुका लेवलाचेर करीत जाल्यार फास्ट जातलो. पूण जो सरकारान जो आतां जी पद्दत जी आपणायल्या ती हेडक्वॉर्टराकडसून जी करपाची ह्या हितून जे पंचायत जी आसा ती सफर जातली. पंचायतचो डेव्हलपमेंट कांयच जावचो ना आनी शेवटी लोकांचो डेव्हलपमेंट हो उरतलो. की हो जो प्रोसिजर तुमी पणजेसून किंवा हेड ऑफिसांसून जो करूंक सोदता तो तालुका लेवलाचेर करचो, जेणे करून लोकांची कामां फास्ट जातली, लोकांक डेव्हलपमेंट जातलो लोकांचो आनी लोकांकूय न्याय मेळटलो. गोवा 365 खातीर उसगांवच्यान कृष्णा नायक. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सिवरेज पायपलायन घातली पूण रस्तो दुरुस्तीचे काम मात तशेंच अर्दे कुटे सोडला. सिवरेज पायपलायनीच्या कामाक लागून कोलवेच्या पुराय रस्त्याची अवतिकाय जाल्या. कोलवे चर्चीच्या फेस्ता पयलीं रस्तो दुरुस्त करून दियात, थळाव्यांनी मागला. गोवा 365 गोंयच्या रस्त्यांचो विशय लावन धरला. शुक्रारा कोलवेच्या रस्त्यांचो नियाळ घेतलो जाल्यार रस्त्यांची सामकीच अवतिकाय जाल्ल्याची दिसून येयलें. सिवरेज पायपलायनीच्या कामाक लागून रस्त्यांक पाड पडल्याचे थळाव्यांनी सांगलें. सिवरेजीचें काम पुराय केलें पूण रस्तो मात तसोच सोडला. थळावी पंचायत म्हणटा हे विशीं तांणी भौशीक बांदकाम खात्याक कळयलां पूण तेंचे कडल्यान अजून कितेंच रिप्लाय येवंक ना. कामां पळय करपाक जाय न्हू. आतां ड्युटी आतां जालें काबार जालें रेनी सिजन काबार जालें. आतां PWD आमी कोताय रिक्वेस्ट केल्ल्या थ्रू MLA आनी हे रोड करून घेवपाक आमी रिक्वेस्ट करता हेका शेजील बाबाक. म्हणजे पावसा खातीर गेल्या रोड पावसा खातीर गेलो हाय न्हू आनी करपाक जाय न्हू. आतां तो फार्म केन्ना सर काम ऑक्टोबर न्हू आमगेलें. ऑक्टोबर पयलीं आमी करून घेतलें. आतां जालें न्हू रेनी काबार जालें म्हणटा आतां PWD MLA एक लेटर कोताय थ्रू पंचायत एक लेटर कोताय सगळे मेंबर जाले रेजोल्युशन घेतलें आनी MLA रिक्वेस्ट कोताय. MLA रिक्वेस्ट केलें हेज्या पयलीं MLA जायते आमकां आतां कोण दिलो हाय कामां आमी रिक्वेस्ट करता तेका फार्मा पयलीं आमकां करून दी. डिपार्टमेंटान काम चालू केल्लें आहा. म्हणजे काम केलां रेन बिफोर रेन स्टार्ट केल्लें तिमी एप्रील म्हयन्याक स्टार्ट केलां आनी सगळे थोडे फोनवाले फोन केला आनी रस्ते सगळे पेटे करून उडयल्ले आसा. कितले फाटीक सांगलें होगोली ते फोन करून सांगलें थंय आतां चोयता मातशें कितें कोताय वयता हें वयताय आनी आमी तांकां अजून फॉर्मेशन दिल्लें ना.
कित्याक परमिशन दिला कित्याक तेमी आमकां ते रिगार्डींग ते रिलीज ऑफ ट्रिटेड वॉटर ते खूंय सोडपाक ते प्लॅन दिता म्हणलो तो प्लॅन ते अजून दिलो ना आमकां आनी आतां हांवें कडेन तेका आतां बिफोर ते फर्स्ट वीक ऑफ ऑक्टोबर हांव तेका मेळपाक तेका पयलो हांवें अभिषेक म्हणलो तेजो हे सायड इंजिनियर सो तेका पयलो सो तो येतलो आनी तेणें सांगलें आपण रोड सगळे क्लियर करता ते रोड आतां आमचे फार्मा पावले सगळे रस्ते पेडे जाले आसा फार्मा सोप कितें येता कळना नेक्स्ट मंथ सोप न्यू येतले तेजे कडेन आमगे फार्म सेलिब्रेट करूं मेळटा मेळना तें खबर ना कित्याक गोवा 365 खातीर कोलवेच्यान रमेश नायक रावत. कोरोनाचेर खाजगी हॉस्पिटलांतल्यान जातल्या उपचारांचे दर स्वतंत्र समिती थारायतली, भलायकी मंत्री विश्वजितान सांगले. खाजगी हॉस्पिटलांतल्या कोरोनाच्या उपचाराच्या दरांविशीं माहिती मुख्यमंत्र्याक दिल्या. हे विशीं तो निर्णय घेतलो अशें ताचें म्हणणें. पूण ताच्याकय फुडें वचून तो म्हणटा खाजगी हॉस्पिटलांच्या उपचारांच्या दराचेर सरकार नियंत्रण दवरपाक शकना. गोंय विमानतळाचेर येवपी प्रवाशांची सुरक्षा आणि घालून दिल्ली मार्गदर्शक तत्वां पाळटात काय ना हेचो भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन शुक्रारा नियाळ घेतलो. पळयात तो कितें म्हणटात. आमचे ANM मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर तांकां ट्रेन करून गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स ऑन बोर्ड हाडून प्रत्येक होम आयसोलेशनाचो जो पेशंट आहा तेजे सगळे डिटेल्स सॅच्युरेशन आनी इतर काही गोष्टी ताका बरोबर ज्ञान दिवपाक आमी आमचे MPHW ANM आयुष डॉक्टर्स होमिओपॅथी डॉक्टर्स अंडर द हेल्थ ऑफिसर त्या एरियान ज्युरिडिक्शनान आमी तांकां ट्रेन करून VCचे माध्यमांतल्यान व्हिडिओ कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान ट्रेन करून तांकां त्या एरियान प्रत्येक होम क्वॉरंटायन पेशंटच्या संपर्कात रावपाचें आमी काम ऑलरेडी चालू जाल्लें आसा. आनी मेन म्हणजे कितें आसा एक तुमी लक्षात घेवंक जाय की गोवा राज्य जे खर्च करता रेमडेसिवीर असो टॉक्सिलिझिमॅब असो आनी वेगळे तरेचे मेडिसिन्स आमी गोवा एकूच राज्य अशें आसा जे सगळे गोष्टी आमी फ्री पेशंटाक आमी दिता. आमची एक्सपर्ट कमिटी तुमकां खबर आसा आनी त्याच बरोबर आमचे डीन गोवा मेडिकल कॉलेज डायरेक्टर हेल्थ सर्विसीस आनी आमची एक्सपर्ट कमिटी जे काही डॉक्टर मोल्यो डॉक्टर राजेश्वर नायक डॉक्टर विरेन गांवकर डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो हे सगळे आमकां गायड करता. त्याच बरोबर आमकां एक वेगळे तरेन आमी कंटिन्यूस काल बी आमची मिटींग जाल्ली. कालच्या मिटिंगेन आमी एसेस केले खंय आमकां गॅप्स जे आमचे आहा खंय आमी ते गॅप्स आमी कॉर्नर करूं शकता ज्या माध्यमांतल्यान लोकांचें जीवन आनी आमी वाचूंक शकता. गोंय विमानतळाचेर बेगीनूच आंतरराष्ट्रीय विमानांचे येवप वचप सुरू जातले अशें विमानतळ संचालक गगन मलिकान सांगलें. पूण केंद्र सरकार हे विशींचो निर्णय घेतले. गोंय विमानतळाचेर आतां मेरेन मार्गदर्शक तत्वां पाळूनच काम चल्लां. कई बार ऐसा होता है कि आप कोई चीज़ भूल आते हैं, कोई चीज़ आपकी स्पॉइल हो जाती है, कोई चीज़ आपको ज़रूरत पड़ती है उस समय, तो वो सारी चीज़ें चाहे वो सैनिटाइजर्स हैं, चाहे मास्क हैं, चाहे ग्लव्स हैं या फुल PPE किट है, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है, जैसी आपकी ज़रूरत है, वो एक सुविधा नॉमिनल रेट्स पे आपको यहाँ पैसेंजर्स को मिलेगी. वो जो भी चीज़ खरीदना चाहें वो उसको खरीद सकते हैं. उसके अलावा एक दूसरा जो स्टेप हमने बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप लिया जो कुछ ही एयरपोर्ट्स पे किया गया है, हमने जितना भी बैगेज हमारे पास चाहे वो बाहर से अराइवल में आता है या हमारे यहाँ से डिपार्चर में बाहर जाता है, हमने सैनिटाइजेशन टनल्स को क्रिएट किया है. उन सैनिटाइजेशन टनल्स के थ्रू होके बैगेज पास होगा और जब वो बैगेज पास होगा तो उसके ऊपर जो सोडियम हाइपोक्लोराइड स्पेसिफाइड सॉल्यूशन है उस सॉल्यूशन का स्प्रे होता है. स्प्रे होने से इसका अर्थ ये है कि उसके अंदर अगर कहीं से भी कोई कंटामिनेशन है तो वो कंटामिनेशन बिल्कुल ख़त्म हो जाए. इसका दूसरे शब्दों में अर्थ ये है कि जो भी हमारा स्टाफ यहाँ पे उस बैगेज को हैंडल कर रहा है या यहाँ से वो बैगेज जब किसी दूसरे एयरपोर्ट पर जाता है वहाँ का स्टाफ उसको हैंडल करता है तो वो सेफ और सिक्योर फील करता है कि उसके हाथ में जो भी बैगेज आ रहा है वो कंटामिनेशन फ्री है. बिकॉज अल्टीमेटली एम ये है द चेन हैज़ टू ब्रेक. तो हम ये जो स्टेप्स ले रहे हैं इट इज़ बेसिकली टू ब्रेक द चेन. अगर हमने सोशल डिस्टेंसिंग को रखा है या हमने काउंटर्स पे ग्लासेस लगाए हैं या और भी कोविड से बहुत सारे स्टेप्स हमने लिए, वो सिर्फ इसलिए लिए हैं कि हमारे एयरपोर्ट्स पे आने वाले लोग सेफ और सिक्योर फील. गोवा सरकार ने भी बहुत अधिक प्रयास किए इस चीज़ को कंटेन करने के लिए और ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर विटनेस है इस चीज़ के कि कितना हमने खुद देखा है कितना एफर्ट लगाया है इन सारी चीज़ों को करने के लिए. तो हम भी अपना कंट्रीब्यूशन जो हमारे लेवल से हो सकता है हम इसमें करने का प्रयास कर रहे हैं कि गोवा 365 खातीर हिरू महाले. एखाद्या अपघात पिडेस्ताक कायमचे अपंगूळपण आयलें जाल्यार ताका पुराय लुकसाण भरपाय दिवची सर्वोच्च न्यायालयान म्हटलां. वाहन अपघात जाल्या उपरांत अपघात पिडेस्ताक अपंगूळ जीण जगची पडटा. सर्वसामान्य जीण जगपी एखाद्याचे अपघाता उपरांत कमोवपाचें साधन गेलें आनी ताणें भरपाये खातीर दावो केलो जाल्यार ताचे कडेन संवेदनशील नदरेन पळोवचें अशें न्यायालयान म्हटलां.
वाहन अपघात पिडेस्तांक आयज मेरेन जे तरेन लुकसाण भरपाय दिताले ती पारंपारीक पद्दत न्यायमूर्ती एल नागेश्वरा राव, कृष्णा मुरारी आणि एस रवींद्र भट हांच्या खंडपीठान न्हयकारल्या. एखाद्याक अपघातात मरण आयलें जाल्यारच ताका आयुश्यभरची लुकसाण भरपाय दिवची हो दिल्ली उच्च न्यायालयाचो युक्तिवाद तांणी न्हयकारला. 3 न्यायमूर्तींच्या खंडपीठान दिल्ल्या आदेशांतले कांय म्हत्वाचे मुद्दे. वाहन अपघातात अपंगूळ जाल्ल्या एका मनशाक दिल्लीच्या उच्च न्यायालयान 7.7 लाखांची तात्पुरती लुकसाण भरपाय दिवपाचो आदेश दिल्लो. पूण कायमचे अपंगूळपण येवन लेगीत ताका शासना खातीर लुकसाण भरपाय दिवपाक न्हयकार दिल्लो. पारंपारीक पद्दतीन अशा प्रकरणा कडेन पळोवचे बदला पिडेस्तांची जिणेंतली वास्तवताय लेगीत जाणा जावन घेवपाक जाय. अपघातांतल्यान फकत शारिरीक लुकसाण जाता अशें ना, जाल्यार पिडेस्त मानसीक नदरेने उध्वस्त जाल्लो आसता हेंवूय विचारांत घेवंक जाय. निरोगी जिणे पासून वंचीत उरिल्ल्या अपघात पिडेस्ता कडेन कोर्टांनी संवेदनशील नदरेन पळोवचें. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. भायले लोक कोरोनाच्या काळात गांवांत गेल्ल्यान आमकां भाडी मेळनात. पेट्रोल वाडला आनी सरकार तर वासपूस घेवपाकय तयार ना. देखून कुटुंबाचें पोट भरप कुस्तार जाला. रिक्षा चालक आनी मोटरसायकल पायलटांची ही व्यथा. बिगर गोंयकार आपल्या गांवाक गेल्या उपरांत थळाव्या वेवसायिकांचेर कितें परिणाम जाला तेची वेगळीच आसा ह्या निमतान मुखार येयल्यात. पळयात. कोरोनान सामान्य मनशाची सामकीच अवतिकाय करून सोडल्या. आमचो दिवचलचो रिपोर्टर महेश गोवेकारान रिक्षा मोटरसायकलीची भाडी मारून पोट भरपी कांय जाणांचे प्रश्न जाणा जावन घेवपाचो यत्न केलो. दिवचलचे पायलट सांगतात एक तर भाडी मेळनात, मेळ्ळी जाल्यार मोजकीच. तांकांय रिस्क घेवन पावोवपाचें. पेट्रोल हिसपा भायर वाडलां, देखून जोडय सारकी जायना. घरची बाबडी वाट पळयतात. तांकां कितें जाप दिवप हो प्रश्न सतायता. आता 25 वर्सां जाली भाडी मारता. आता ह्याच वर्सान अशें कोविड-19 म्हणून येयलो पयलीं तेन्नासून आमकां भाडीच मेळना. बेश्टे आमी येवन हांगासर उबे रावता आनी समज खंय लांब मेळ्ळे जाल्यार ते सुद्दां मारून भंय दिसता. अशी परिस्थिती जाल्या आमची. तुमी कितें हें घेता म्हणजे प्रिकॉशन कितें घेता भाडी मारतना? भाडी घेतना मास्क हे कंपल्सरी आनी सॅनिटायझर आमी लायिल्लोच आसता. कित्याक सांग भयान मारचेच पडटा न्ही. सो भंय हो दिसताच न्ही. मदीं सांगले सुद्दां तशें पेट्रोलूय वाडला, तितून कितें तुजें जाता हें बिजनस कितें आहा? तितून पेट्रोलूय वाडला आनी तितून करून थंड पडलो. बरें पयलींच्या भाड्याकून मातशें तर जादा सांगात जाल्यार लोकूय येवंक कळना. अशी परिस्थिती जाल्या. आतां मेळोन दिसभर राव जाल्यार 200-300 रुपया जाता. तेज्या फुडें कडेन कशेंच जायना. आनी तितून तर आमचे पेट्रोलाचे आनी हेजे घराचे कशें भागोवपूच शकना. अशी परिस्थिती जाला. आतां उलयता जाल्यार उलोवंक मेळना. अशी परिस्थिती जाली. घरान कितें सांगता हाड म्हणून तरी हाडपाकूय मेळना. अशी परिस्थिती जाली. म्हटल्यार हांगासर व्हडले पयलीं आमचें चलतालें तशें आतां कांयच चलना. कमी प्रमाणान सगळें. हे एकदां बणी सुद्दां जायना हांगासर आनी बेश्टोच घेवन बेश्टेच घरा वयचें पडटा. म्हटल्यार आमचे लोक हांगासर म्हटल्यार भोंवता हेवटेन तेवटेन. म्हटल्यार आमचे एडजस्ट करून हेवटेन तेवटेन कितें आहा तो बाजार घेवन वयतात घरा. म्हटल्यार चडशे प्रमाणान हांगा भायले लोक आसल्या कारणान तेंचेच आमकां चड भाडी मेळा. म्हटल्यार ते गांवांत गेल्ल्या कारणान हांगासर आजून परत येवकूय आनी कांय ना. ताका लागून खुबशे हांगा गैरसोय जाल्ली आहा आमची. चोली आतां कितें आहा जवळ जवळ 80,000 व्हडलें खातीर बारीक मोठे तशी तरेन. म्हटल्यार पेट्रोलाक अर्दे वयता आनी हांगासर 2 गाडी मारली जाल्यार ते पेट्रोलाकूच वयता. घराडेन म्हणजे कितें व्हरोंक अशें नासल्यार गैरसोय जाता. म्हणजे तुमकां ह्या 4 म्हयन्यांक इफेक्ट सॉलिड जाला? इफेक्ट जाला. म्हटल्यार आमकां अशें हांगासर मदत हें तेमी तशें कोणी कांय करूंक ना. कोणूच विचारूंक येवंक ना. आमकां दिलां अशें कोणी म्हटल्यार. पूण गव्हर्मेंट लेवलाचेर कोणी येयले विचारपाक? गव्हर्मेंटान बीन तशें कांयच वासपूस घेवंक ना. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. प्रवासी येरादारी खातीर जेटी बांदपाची आसत जाल्यार बांदात, पूण तिचो कोळसो हाडपा व्हरपा खातीर वापर जातलो जाल्यार मात वगी रावचे नात. बोरी पंचायतीन शिटकावणी दिल्या. उदरगत जायत ती गरजेची बी, पूण ती थळाव्या लोकांक त्रासात घालपी आनी सैमाची वाट लावपी प्रकल्प आमकां नाकात. बोरी पंचायतीन शिटकायला. बोरये खंय जेटी जावपाची आसा. प्रवासी येरादारी करपाचें कारण फुडें करून 2 वर्सां पयलीं केंद्र सरकारान हे विशींचो प्रस्ताव बोरी पंचायतीक दिल्लो. प्रवासी येरादारी खातीर जेटी जाता जाल्यार तेंची कांयच हरकत ना अशें पंचायतीन सांगलेलें. पूण आतां मात वेगळेंच प्रकरण उक्ताडार येयलां. तें म्हटल्यार हे जेटीचो कोळशाचे येरादारी खातीर वापर जावपाचो आसा. देखून बोरी पंचायतीन तेका विरोध केला. 2 वर्सां पयलीं आमकां एक सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन एक प्रपोजल आयिल्लें
की ज्या जाग्यार फेरीबोटी बी पयलीं चलताल्यो त्यो जेटी करपाक लागून परमिशन दिवची म्हणून तेन्ना नितीन गडकरीन उदकांतल्यान ट्रान्सपोर्ट सुरू करपाक म्हणजे लोकांक आता जे रोड्साचेर ताण आयला पॅसेंजर ट्रान्सपोर्ट सुरू करपाक लागून म्हणून ते मागिल्लें आनी आमी तेन्ना हें केलें की पॅसेंजर ट्रान्सपोर्ट करपाक जाल्यार हें कांय ना म्हणून ऑब्जेक्शन ना म्हणून पूण आतां आयकूं येता की तांचे वास्कोच्यान पोर्ट ट्रान्सपोर्टेशन करपाक लागून हें चालू आसा अशें तांचे मनां आसा म्हणून आनी तें आसलें जाल्यार आमचो बोरी पंचायतीचो ताका विरोध आसता. एक 4-5 वर्सां गांव सांबाळपा खातीर झगडटा ते म्हणल्यार एक STP प्रोजेक्ट आमच्या उणीर गांवांत येता त्या प्रोजेक्टाक फक्त एक 15 MLD प्रोजेक्ट घालपाक 5,000 स्क्वेअर मिटर एरिया लागता जाल्यार हांगा ते एक्वायर करता 33,400 स्क्वेअर मिटर जाल्यार ही कित्याक खातीर जमीन आनी तुमी पळोवपाक शकता जे जाग्यार STP प्रोजेक्ट येता तेच्या सायडीनूच आमचे एक बरो व्हडलो ब्रिज बांदला जणू काय 4 गाडयो इजिली वयता. उणीर बानोड्या आमचे बनरार रामनाथी बोकडबाग म्हणजे हो वाठार धरलो जर वचत न्ही जाल्यार ह्या शेतांच्यान एक प्रोपोज रोड केला तो की आमच्या गांवांत वचपाक एक 6 मिटरचो जर रस्तो आसा जाल्यार तेका जॉयंट करपी रस्ते जे आसा ते बरे 12 ते 15 मिटरचे व्हडले आसा जाल्यार आयज हे व्हडले व्हडले रस्ते कित्याक आयज तुम्ही पळोवपाक सुद्दां शकता की आमचो उणीर गांव आनी पलतडीन आमचो कर्नाळे जो वाठार आसा हेका कनेक्ट करपाक खातीर जो रोड आसा तो जवळ जवळ 15 मिटरचो रुंदायेचो आसा सो हे व्हडले रस्ते कित्याक. कोळशाची येरादारीक लागून वास्कोची कितें परिस्थिती जाल्या हें सगळ्यांकच खबर आसा. तशी परिस्थिती आमकां बोरयेची करपाची ना. बोरयेचो उपसरपंच सुनील सावकार म्हणटा पळयात. आतां वास्को जर परिस्थिती पयली जी कोळशाक लागून प्रचंड प्रमाणात पोल्युशन जाल्लें आसा दुसरें ते ताजी जी भुकटी म्हणजे ताजो जो पावडर येता ताका लागून सबंद हें काळें जाल्लें आसा वातावरण थंय सगळें धुल्ल उडून पूण तीच परिस्थिती फाल्यां बोरये जातली. दुसरें सांगपाचें म्हणलें जाल्यार जे हांगा तर जेटी घेतली थंय ते खाजन शेतां बी पळय लोकांले आसा ती पयलीं तो स्टोर करपा लागून ते घेतले ती वाट लावन उडयतले ताका लागून सगळें पोल्युशन जातलें. दुसरें ते मागीर हांगा स्टोर केल्या नंतर ते ट्रान्सपोर्ट करपाक ट्रक वापरतले म्हणजे पयलींच कुट्टाळचो पूल बंद करून म्हणजे हेवी ट्रॅफिकाक बी सगळे ट्रॅफिक तिने बोरयेच्यान ड्रायव आउट केल्लें आसा आनी आमचो प्रत्येक फावटी हाका ओपोज आशिल्लो. डेव्हलपमेंट जाय खरो पूण 10% फायदो आनी 90% लॉस करून आमकां डेव्हलपमेंट मेळटा. गोवा 365 खातीर बोरयेच्यान कृष्णा नायक. मडगांव न्यू मार्केटांतल्या वेपाऱ्यांनी शुक्रारा मडगांव पालिकेत धांव मारली. मडगांवांत गुन्यांवकारी घडणुको वाडल्यात तेका लागून बाजारात तांकां CCTV आनी सुरक्षा रक्षक जाय खंय. मडगांवां गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जाल्ल्यान तांकां CCTV आनी बाजारात सुरक्षा रक्षक जाय वेपाऱ्यांनी मागला. तशेंच लायटीच्यो पोरण्यो वायरी बदलच्यो अशें ते मागतात. आमी तांकां डिमांड घेवन येयल्ले कितें एक मेन म्हणटा ती CCTV फूल मार्केट एरिया जे आतां जे बोवाळ चल्लेलो आसा म्हळ्यार कसो लुटमार गुंडागिरी हें तें तो हेका लागून एक तो पोलिसांक आनी गव्हर्मेंटा सपोर्ट लागून ती CCTV मागीर प्लस मार्केटाचो मेन लायटीचो प्रॉब्लेम लायटीचे फिक्चर्सा लागून येते मागीर हायड्रंटा लागून वॉटर हायड्रंट एमर्जन्सी प्लस पार्किंग प्लाझा टॉयलेट आनी आमगेलो बारीक बाकीचे ट्रेड लायसन हेजे तेजे इशू सगळो आमकां सिपीन COन आमकां सगळो बरे भशेन आमकां हें केल्लें आसा आनी तेणें हेजेर बसोन आमी डिस्कशन करूया म्हणला आनी COक सांगलेलें आसा आमी कितें म्हणून जेन्ना CCTV जर आमी हें करता जाल्यार तुमकां कितें आसा तेजें जाल्यार कांय ना तुमी वसाक आमचे पोलिसांनी हेका लेटर बरोबर दियात आनी हें करा म्हणून. वेपाऱ्यांनी केल्ल्यो मागण्यो पुराय करपाचें आश्वासन मडगांव पालिकेच्या मुख्याधिकाऱ्यान दिलें. So we feel the need that they should be replaced once and for all before anything happens. They also had an issue about trade licenses being not issued by the municipality for the reasons I don't know. So I'll inquire into that why they have been pending for in case-to-case basis. About the fire hydrant, we'll have to take it to the respective departments. I feel the issues are very genuine and we will attend to them at the earliest. We will make all the efforts, will make all the efforts to attend because that's the need of the hour. These are very genuine and I'm very thankful to the market vendors for bringing up this to the notice of the municipality. Regarding security guard,
security guards, we already have security guards, but they have a suggestion that they want to put their own security guards, for which we should have absolutely no problem, because there are lots of shops in the town which have their own security guards. So if they are cooperating, if the market association or the vendors, they are coming together and for the sake of the security, it's a very welcome step, and we need to appreciate that. We are very thankful. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. सोशल डिस्टन्स दवरात, मास्क वापरात आनी सांबाळात भलायकी तुमची आनी शेजाऱ्यांची. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.